Residents have raised concern over the quality of wheat distributed through the local society, alleging that some bag contains blacked, damped, and spoiled grains. They urged authorities to inspect the stock and ensure only safe, good quality food grains are supplied to beneficiaries. फाटल्या वर्षात ते बरे असले रे ही पावसी सामने येले काळे पडले ते वर पाठी कोई मरीत नाही काळे आहे ना ते सामके भितर हे जाल्ले आसा. फाटल्या फावटी कशें दिल्ले फाटल्या फावटी कशें दिल्ले काय म्हणटा फाटल्या वर्षात ते बरे असले रे ही पावसी सामने येले कितें कीड जाल्या काय कितें जाला काळे पडले काय पडल्या ते खंय तरी गुदावान दवरिल्ल्या सारखे तशे पद्दतीन उदक बी लागले तशें कितें. आनी तांदूळ बरे आसा तांदूळ आहा बरे फक्त गंव हे जाले हो, हे जाले. तो कोण व्हरना तर सद्या ना कोण ना गांव येयल्या पळय ते आमी काय प्रत्येक चेक करून घेवंक शकना थंयसर आमी हांगा हाडले जेन्ना कस्टमराक दिवपाक आमी केले पळय तेन्ना फुडल्यान तर तितून म्हणजे बरें खावपाचे लायकीचे नाशिल्ले ते काडून कडेन दवरले आनी जेन्ना कस्टमर कोण बिलां मारपाक येता तांकां पयलीं दाखयता अशें अशें आसा बरें आसता तुमी भरा चडशे कस्टमर मागीर ते घेयना घेना. फाटल्या फावटी घेतले तेन्ना गंव बरें आशिल्ले सगळे आमकां 20 बॅगां हाडलेली आमी तितून फक्त 4 बॅगां आमकां डबे हे मेळ्ळी ती आमी ती रिटर्न दिली तांकां. आणि ह्या फावटी हे फावट फुलां 2 बॅगां हे मेळ्ळे ते काडून कडेन दवरले आमी. सो ह्या कोटाक जे कोण व्हरना हय तांकां मागीर फुडल्या कोटान जे नवे तांदूळ येता तांकां तो तुमी ऍड करून दितले गंव. ना तशी हेंचें कितें आसा बील एकदां मारलें न्ही ह्या म्हयन्याचें बील बांदलें फुडल्या तांदूळ गंव तुमचे कडेन स्टॉकान उरलो न्ही? लोकांना पयलीं कमी नेक्स्ट मंथ मागता हय. पळय तितकें कमी मागता न्ही ह्या म्हयन्याचे फुडल्या म्हयन्याचे तेंच्या मशिनाचे सिस्टमान तशें ना कोण व्हरपाचें उरल्या पळय तशें. म्हणजे खरो म्हटल्यार बारीक लोकांचेर खंय तरी अन्याय असो जालो ना. बट ह्या फावट बरो ना म्हणून समज व्हरोना गो हय. फुडल्या फावटी बरो येयलो म्हणून ह्या फावटी त्या फावटी डबल भरपा मेळटा ना हे गंव आसा पळय ते सगळे 100% लोक व्हरताचे ना अवघेच लोक व्हरता गो सगळे व्हरना कित्याक तांकां हे गंवाची क्वॉलिटी खबर आसा सगळ्या लोकांक चडशे ते लोक व्हरना तशे थोडे अवघे आतां समज आमचे 100 रेशन कार्ड एपीएल तर आसत तितून 60-70 लोक व्हरता बाकी व्हरना. पण तांदूळ बरो आसता तांदूळ सादारण म्हणजे लोक व्हरता म्हणजे सादारण आसता सारको वायट उरना पण बॅगा रिटर्न दिवची पडना ना ना ते बरोबर